सगळ्यांना नमस्कार. फाल्यां 3:30 सेलिब्रेशन हॉल यार्ड प्रभुनगर पोंडा हांव काँग्रेस पार्टी ऑफिशियली जॉइन जातलो. सो तुमकां सगळ्यांक फाल्यां आमंत्रण दिता की तुमी येवचो आनी तुमचे ब्लेसिंग्स आमकां सगळ्यांक आज पर्यंत जसो आदार दिला तशेंच दिवचे. सो वॉट मेक्स आसा तांचे चालू आसा सगळ्यांचे. तो लिस्ट तुमकां फाल्यां सकाळी 10 सरता. सो वॉट मेक्स यू टू जॉइन काँग्रेस? हांव ताजें सगळें कितें ताजेर उलोवपाचें आसा तें फाल्यां सारको 4 हांव म्हज्या भाशणांत सांगतलो. खूब गजाली आसा उलोवपाची. ह्या दिसांनी भरपूर गजाली इवन मिडियांचेर आयिल्ली आहा. 41 सायडीड आयल्या म्हाका विचारनासतना खुबश्यो गजाली. सो ताजेरूय फाल्यां हांव सगळो खुलासा करतलो. आय थिंक आय हॅव ऑलवेज गिवन हायस्ट रिस्पेक्ट टू मिडिया एंड आय वील ऑलवेज गिव दॅट. बट आय ऑलवेज फील दॅट when you publish something, I should also ask me regarding my opinion about it. So with all respect to all the media, I request you to be present tomorrow there at around 3:30 to 4 near the celebration hall, and I will clarify and clear every single doubt, because I feel media is one of the strongest pillars of democracy. आणि म्हजी न्यूज जर लोकां पर्यंत पावता ती फक्त तुमच्या माध्यमांतल्यान पावता, आनी त्या खातीर तुमचो माध्यम फाल्यांय म्हाका तितलोच गरजेचो आसा. काँग्रेस प्रभारी आसतले, काँग्रेस प्रभारी बी येतले? येतले बरे सगळे लोक येतले, खुबशे लोक येतले. आनी ताजेर तुमकां सांगल्या प्रमाणे फाल्यां सकाळी हांव लिस्ट दितलो. फोंडा मतदारसंघाचे कितले लोक? ना, आमी टोटल 45 बुथांतले अशें करून 8-8, 10-10 जाणांच आपयल्यात. आमी टोटल म्हाका दिसता 400 ते 500 लोकां मदीं आमी ते सारके सिस्टम पयलीं बसयतले, जे बूथ लेवल जे आमचे मेन आसतले. बाकीचे कोण येता तांकां सगळ्यांक वेलकम आमी केलाच. बट आमी आपयला हे सगळे मेन बूथ इन्चार्जीस आमचे जे आसात आमकां, आनी तांचो कॉन्फिडन्सान आमी तांकां कालूय आमची मिटींग जाल्ली आनी तांच्या कॉन्फिडन्सान आमी फुडें सरतले आनी त्या प्रमाणे आमी मागीर फुडें सरतले. बाय घोशीत बी करतले कितें उमेदवार घोशीत बी करतले? बायपोल आतां तेंकता न्ही. नॅशनल पार्टी, आय एम एंटरींग अ नॅशनल पार्टी. आय एम एंटरींग इट विथ ऑल झील, एनर्जी एंड एन्थुजियाझम टू डू समथींग गुड फॉर पोंडा. सो पार्टीच्या अंतर्गत कितें आसा, कार आसा, सो म्हाका ताजेर कांय संपर्क ना. म्हाका ह्या गजालीचेर कांयच खबर ना, कारण इट्स अ सेंट्रल पार्टी. आय बीन इन्फॉर्म दॅट दिस इज द डेट वीच आय एम डुईंग इट. सो आय एम डुईंग इट. बायपोल सुदिनान जे कॉमेंट केल्या की सुदीन सरान कॉमेंट केलें की 4,500 मतां सध्या मोगोची आसा, तेन्ना मोगो हो भाजपा कडेन आहा, तेन्ना कशें कितें पळयता तुमचे? I have highest respect for everyone. Everyone has the right to give their opinions, and I don't want to comment on those opinions. आमी आमच्या तरेन आमचें कितें काम करपाचें तें काम करतले. लोकांनी पळयलां की केतन भाटीकारान आनी केतन भाटीकाराचे सगळे टिमीनी, कार्यकर्त्यांनी, लिडरांनी कशें काम केलां. सो हांव कोणाचेरूच कितें कमेंट दिवपाक हांव येना. 4,500-5,000 मतां आसा, कोणाची 6,000 आसा, कोणाची 8,000 आसा, आनी खंय तरी केतन भाटीकाराची थोडी फार मतां आसा, ती वाडोवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. काँग्रेस लिडरा कडच्यान फाल्यां तिकेट डिक्लेअर जावपाची शक्यता? म्हाका खरेंच खबर ना. आय थिंक दॅट यू हॅव टू आस्क द काँग्रेस लिडर्स. आय हॅव एब्सोल्युटली नो आयडिया. आय एम जॉयनिंग टुमॉरो, इज फॉर शुअर. लोकल ब्लॉक बी आसा तांची कसो कितें सपोर्ट? सगळ्यांक मेळ्ळा, उलयला, आसतलो सपोर्ट. काँग्रेसीचे ब्लॉक जे आसा तेंच्यांनी पयलीं एक लेटर केलें की ती तुका प्रवेशाक आमी पळय सगळ्यांक लेटर करपाक कितें हेवे दावे जे आसता, थोड्यांक दुखता, ताचेर संपूर्ण रायट आसा आनी त्या रायटाक हांव सामको रिस्पेक्ट दिता. काय वायट ना तातूंत. हांव हळू ऑलरेडी आमचे सगळे 80% मेंबर्स म्हाजे संपर्क जाल्ले आसा आनी ते येतले फाल्यां, आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें सरतले. तातूंत वायट काय ना. एवरीवन इज द रायट टू बी वोकल, एक्सप्रेस देयर थॉट्स, एक्सप्रेस डाउट्स अबाउट मी, एक्सप्रेस कन्सर्न्स अबाउट इट. जे लोक पार्टीचेर प्रेम करता तांकां खंय तरी कितें तरी बाबा दुखता आसतलें की, आनी ते बऱ्या खातीर की बाबा हो सडनली येता असो, अशें थोड्यो गजाली जाता. तातूंत वायट काय ना. जश्यो जश्यो फाल्यांचो दीस वतलो आनी आमचें काम चालू जातलें, म्हाका खात्री आसा की तेय आमचे प्रेमान पडटले आनी आमी एकामेकाक धरून फुडें सरतले. मोगो भाजप इथे आसा आनी तुका जर काँग्रेसीची तिकेट दिली जाल्यार तूं विजय निश्चित आसा? लायफान केन्नाच मनशान डिप्रेस जावप ना आनी ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. आमी झिरोच्यान चालू करतले आनी आमी झिरोच्यान चालू करून आमी फुडें सरतले. सो म्हाका पूर्ण खात्री आसा की लोक आमच्या बरोबर रावतले फुडले देवाचे. ओके, थँक्यू.